केश आहे तुम सगळी समजा सगळी बोर आसता म्हूण हांव व्हिडिओ रातीको शूट करता पूण हांवें तो मुखार व्हिडिओ रेसिपी आहा ती हांवें इवनिंग केलोली सो हांव मिसा सो जेन बी हांव तो शूट हे स्टार्टींग शूट करता सो मुगे रेसिपी चोय फूल चोय आनी मागीर एंडींग हांव मेळटा तुमकां ओके हांवें लॉलीपॉप पीस ऑलरेडी रेडी केलोले तुमकां दाखयलो हांवें व्हिडिओ काडून दाखयलोलो आनी एक पीस आहा मुकोडे लॉलीपॉप पीस सो हांव तांकां वॉश बी केले आनी तांकां आतां सॉल्ट लायता सॉल्ट लायलें तितून थोडो जिरा पावडर घालता थोडो कोरिएंडर पावडर थोडासा टर्मरिक पावडर थोडो चिली पावडर थोडो पेपर पावडर आणि बरें मिक्स करता आता तितून हांव एग्स घालता 3 eggs घालता आणि हे बरें मिक्स करता हितून तुमकां आनी जाय जाल्यार कॉर्नफ्लावर घालपाक जाता ते तुमगे हांव घायना आनी सोया सॉस थोडें उडोवपा जाय तितून घालता हांव थोडोसो मैदा हे आमकां घराको खावपाक सो ते इंग्रेडियंट्स स्कीप केला हांवें सोया सॉस एक्चुली मुको ना कॉर्नफ्लावर घालना है तितून घालता हांव रेड मसाला हो मसाला रेसिपी तुमकां जाय जाल्यार कितको करपा तो एक्चुली इजी आहा तो तुमकां जाय जाल्यार म्हाका कमेंट कराय हांव रेसिपी घालता हो ग्रीन रेड चिली पेस्ट हांव यूज करता एक्चुली हो बेश्टो नॉर्मल पेस्ट तुमकां कोणाक कळना जाल्यार म्हाका कमेंट कराय हांव सांगता हांव हितून फूड कलर तुमकां चोयलो आसता लॉलीपॉपा फूड कलर यूज करता सो हांव तो फूड कलर यूज करपा ना हांव तो चिली पेस्ट यूज करतलें आतां स्टोर करून दवरपा जाता फ्रिजीन कांय जायना सेम फूड कलर तुका हेल्थाकूय बरो आनी भुरग्यांक बी सारको बरो न्हू एक्चुली मैदाय बरो न्हू पूण मैदा स्कीप करपा जायना केलो ना मैदा घायला कॉर्नफ्लावर स्कीप केला हांवें आनी फूड कलर स्कीप केला एक्चुली जाय जाल्यार न्हू कितें करून जाता लॉलीपॉप तुका एक्झॅक्ट टॉच मसाला म्हणनाका चिकन देखून आनी बॅकग्रावंड मातशें सावंड येता अवॉयड कराय आनी चिकन नॉर्मल चिकन तूं फूड कलर बी यूज करपाक कितें कोताय जालें जाल्यार
हो मसाला यूज करपा जाता आनी कोणाकूय तो मसाला जाण जावपा जाय कितको तो व्हेरी इजी तो म्हाका कमेंट डावन कराय हांव तुमकां रेसिपी दिता व्हेरी इजी रेसिपी ती आनी थोडसो हेजे आवाज येता हीच स्टॉप करपाक जायनाय सो मातशें अवॉयड कराय थोडे हांव लेमन उडयतां एक लेमन हाफ लेमन देखून घायला वता स्क्वीज करून एक्चुली हांवें स्कीप केलोलें न्हू इंग्रेडियंट्स कॉर्नफ्लावर सोया सॉस आनी हांवें जिंजर गार्लीक पेस्टूय घालूना कित्याक तो मुको आसना त्यामुळे हांव चिंतलें हांव तेजें एडजस्ट करतलें सो हांवें चिंतिल्लें रेसिपी दाखयता जाल्यार हांव सारकी दाखयतली सो हांव आतां वचून कॅमेरा बंद करून हांव वचून शॉपाचेर वचून घेवन येयलां सो हांवें कॉर्नफ्लावर घालता हाचें थोडोसो घालपाचो जाय जाल्यार हें करपाचो आनी थोडें जिंजर गार्लीक पेस्ट घालता तुमच्यान स्कीप करपाक जाता तें एक्चुली जिंजर गार्लीक पेस्टाचें मातशें टेस्टूय बरो येता आनी सोया सॉस सोया सॉस सारकें घालून तेचो सॉल्टेड आसता तो सॉल्टूय लेस घालपा पडटा आतां मिक्स करता बरें सो आनी थोडें घालता तुमगे सुमारान घालाय तुमी चड म्हणजे कॉर्नफ्लावर जाल्यार तें सुटना तें नाजाल्यार तें सुटोता बेटर सुटना फ्राय जाता आसतना आतां हें एटलिस्ट 2 ते 3 वरां तें मॅरिनेशनाक दवरलें मॅरिनेशन म्हळ्यार सम डायरेक्ट आतां मिसा वचपाक जाय मिसा वचून येवन मागीर फ्राय करतलीं एक्चुली हांवें हेच विडियो बरो पयलीं घायलोलो हेजो विंग्स टर्न करपा ती लॉलीपॉप्स आनी हेचो मागीर आफ्टर 2-3 hours मेळ्या आनी तो मसाला हो मसाला लॉलीपॉपाकूच न्हू तुवें चिकन बी मॅरिनेशनाक कोण फूड कलर यूज करता तांकां हो यूज करपा जाता स्पायसी ना तो रेसिपी जाय जाल्यार म्हाका कमेंट कराय हांव रेसिपी शेअर करता 3 hours later सो हांवें तें मॅरिनेट केलो तें जालें म्हगेलें आनी आतां तें हांव फ्राय करता कितू जाताय ती घालपाची आनी चोवपाक कितू जाताय ती थोडी सगळी घालता हांव मिक्सर जावपा नाय सगळी आनी सगळी फ्राय करता तेल बरें गरम जावपा जाय पयलें बरो गोल्डन कलर येता बरो फ्राय जालें हेजी प्लेटी काडा
मुगे रेसिपी तुमकां लायक जाल जाल्यार कमेंटान सांगाय म्हाका आनी तुमी ट्राय कराय. सो हांव व्हिडिओ एंड कोता. रेसिपी लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय. टील देन बाय, टेक केअर, लव यू, मोग आसूं.